बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आयतार असो दीस सोम्याच्या जिवंतपण असो दीस ह्या दिसा आमी ह्या बोपय सक्रामेंताच्या आराधनाक सांगाता मेळ्ळ्या. जेजू आमकां सांगता मातेवाचो वांजेल आवस्वर 28-20 वळींत संवसार पर्यंत हांव तुमचे सांगाता आसतलो म्हणून उडास दवरा. वैसम्यान आमकां बसयलां संवसारा पर्यंत तो आमचे सांगाता आसा म्हणून आनी विशेश जावन बोपय सक्रामेंतांत तो आमचे पासत हजर जाता ताचे ते मिसांव आमचे थंय तो मुंदासून व्हरता. तर ते आमच्या सोम्याक आमी बोपय सक्रामेंतांत स्वागत करया, ताका अर्गां दिवया, आमचे जिवीत ताका आमी भेटोवन दिवया. गावून हें कन्नड गीत ಲೋಕಾಂತ್ಯದ ವರೆಗೂ ಇರುವೆನೆಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕಾಂತ್ಯದವರೆಗೂ ಇರುವೆ ಎಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕಾಂತ್ಯದವರೆಗೂ ಇರುವೆ ಎಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ, ರೊಟ್ಟಿಯೇ ಆರಾಧನೆ, ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ, ರೊಟ್ಟಿಯೇ ಆರಾಧನೆ, ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. ಸ್ವರ್ಗದಿಂದಿಳಿದು ಬಂದಂತ ಶ್ರೇಷ್ಠರೇ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸ್ವರ್ಗದಿಂದಿಳಿದು ಬಂದಂತ ಶ್ರೇಷ್ಠರೇ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀಡಲೆಂದು ರೊಟ್ಟಿಯಾದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀಡಲೆಂದು ರೊಟ್ಟಿಯಾದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವರೇ ಆತ್ಮಸ್ವರೂಪಿಯೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ ಆತ್ಮದಿಂದ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ. ದೇವರೇ ಆತ್ಮಸ್ವರೂಪಿಯೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ ಆತ್ಮದಿಂದ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ. ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ, ರೊಟ್ಟಿಯೇ ಆರಾಧನೆ, ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ, ರೊಟ್ಟಿಯೇ ಆರಾಧನೆ, ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ.
ಆತ್ಮದೊಡೆಯ ಯೇಸುವೆ ಸಜೀವವೀಯುವ ದೇವರೇ ಬಳಲುತ್ತೇನು ನಾನೆಂದು ಆಲಂಗಿಸು. ಆತ್ಮದೊಡೆಯ ಯೇಸುವೆ ಸಜೀವವೀಯುವ ದೇವರೇ ಬಳಲುತ್ತೇನು ನಾನೆಂದು ಆಲಂಗಿಸು. ನಿನ್ನೊಳು ನಾನು ಐಕ್ಯವಾಗುವಂತೆ ಸ್ಪರ್ಶಿಸು, ನನ್ನ ಅಭಿಷೇಕಿಸು. ನಿನ್ನೊಳು ನಾನು ಐಕ್ಯವಾಗುವಂತೆ ಸ್ಪರ್ಶಿಸು, ನನ್ನ ಅಭಿಷೇಕಿಸು. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ತೊಳೆದು ಕಾಯುತ್ತಿರುವೆ ನಿಮ್ಮ ಪೀಠವಾ, ಬಲಿಪೀಠವಾ. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ತೊಳೆದು ಕಾಯುತ್ತಿರುವೆ ನಿಮ್ಮ ಪೀಠವಾ, ಬಲಿಪೀಠವಾ. ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ, ರೊಟ್ಟಿಯೇ ಆರಾಧನೆ, ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ, ರೊಟ್ಟಿಯೇ ಆರಾಧನೆ, ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕಾಂತ್ಯದವರೆಗೂ ಇರುವೆ ಎಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕಾಂತ್ಯದವರೆಗೂ ಇರುವೆ ಎಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ, ರೊಟ್ಟಿಯೇ ಆರಾಧನೆ, ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ, ರೊಟ್ಟಿಯೇ ಆರಾಧನೆ, ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. Hallelujah, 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 hallelujah. पुता आणि पवित्र एका देवा तुकार खा स्तुती आणि महिमा आता आणि सदा सर्वदा. हालेलुया, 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 हालेलुया. त्रिएक देवाची स्तुती गाऊन त्याचे आराधन करचे की देवडते भाग आमचे जावन आसा. बोपोय सक्रामेंताच्या आराधनाक आमी लागीं सरता आसतना आमची काळजां, आमची मोना त्रेका देवा थंय एक जातात. देवाची ती स्तुती महिमा आमी गाता आसतना आमची काळजां मोना उल्हासतात. ताच्या हजारपणांत सोमी आमकां बोवरत्या रितीन चलोवन व्हरता. किर्तनगारेन आमकां सांगता, किर्तन 30 ह्या किर्तनांत सरस्परा हांव तुजी स्तुती करता कित्याक तुवें म्हाका वयर काडलोय. म्हज्या दुस्मानाक म्हजे विशीं संतोश भोगूंक दिवंक नाय.
सर्वेस्परा म्हज्या देवा, हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलोय. सर्वेस्परा, तुवें म्हाका पाताळांतलो वयर काडलोय. फोंडांत देंवतेल्या मदलो काडून म्हाका नवो जीव दिलोय. सर्वेस्पराच्या भक्तांनो, ताच्या मानाक गितां गाया, ताच्या पवित्र नांवाची स्तुती करा. त्याच किर्तनांत 11व्या वळेंत तो बरोच म्हणटा, म्हजो विळाप तुवें नासांत बदलिलाय, म्हजे गोणये वस्तूर तुवें काडलाय आनी आनंदान म्हाका नेसयलाय. देखून म्हजें काळीज निरंतर तुजी स्तुती गायता. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, ससनाक हांव तुका अर्गां दिता. ससनाक आमच्या देवाक आमी अर्गां दिवंक फावो, कित्याक ताणें आमच्या जिवितांत वर्ती अजापां विस्मितां केलेलीं आसात. ताची कृत्यां आमी दिसपरते नियाळटा आसतना ताच्या त्या कृत्या मुखांतर ताची वर्ती दया, ताची खाकूळ आमकां कळीत जाता. तर आज ह्या सकाळच्या आराधना वेळार देवाची ती वर्ती कृत्यां आमी उडास करया आनी आमचे काळीज, आमचें मन देवा ते उबारून ताका अर्गां दिवन, होगलाप दिवन ताचे उपकार आमी बावडुया आनी ताच्या गोपांत सदांच रावोंक ताची कृपा आमी मागया. गावन गीत आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको B52, पान संको 63. दैवीक गायना बुकांत B52, पान संको 63, पेज 63, हिम नंबर B52. सौम्या कर्गामी दिव्या, धन्या कामी नवाड्या, कृत्या ताची नियाळनामी, स्तुती गीतामी गाव्या. सौम्या कर्गामी दिव्या, धन्या कामी नवाड्या, कृत्या ताची नियाळनामी, स्तुती गीतामी गाव्या. ताळ्याक ताळे मेळोवया, वजंत्रा वाजोन नासया, पदवी आनी महिमा ताची मोडा ताळ्यान वाखणया. अर्गां दिता, होगळाप दिता, काळजांत हांव तुका दिता. उपकार तुजे बावुरता, गोपान तुज्या जियेता. अर्गां दिता, होगळाप दिता, काळजांत हांव तुका दिन वाजता. उपकार तुजे बावुरता, गोपान तुज्या जियेता. आमच्या जिवितांत आमचे ते वर्ते अजापा करचे आमच्या देवा. सर्व वाईटा विघ्नांवर थावन आमकां राखून सांबाळून व्हरचे आमच्या देवा. सदांच तुज्या सावळेंत आमी रावोंक आशेता, तुज्या कृपेंत आमी वाडोवंक आशेता, सदांच तुका महिमा दिवंक आमी आशेता. जिन्येन अजापा करता, वाईटा तावन आमकां राखता. सवळेन ताच्या जियेताना, धैर्यान आमकां तो भरता. जिन्येन अजापा करता, वाईटा तावन आमकां राखता. सवळेन ताच्या जियेताना, धैर्यान आमकां तो भरता. हतकात हांव तो निवारता, सर्गी वाटेन चलयता. भावार्थ आमचो आसल्यार जिवो, पेसांव आमचे तो वखता.
अर्घां दिता ओगुलाब दिता अळसांता तुका दिनवासा उपकार तुझे बावुरता पण तुझ्या जियेता अर्घां दिता ओगुलाब दिता काळजांता तुका दिनवासा उपकार तुझे बावुरता गोपाल तुझ्या जियेता उपकार तुझे बावुरता गोपाल तुझ्या जियेता उपकार तुझे बावुरता गोपाल तुझ्या जियेता हालेलुया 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 अर्घात का समय होलाप का समय संगीत का समय वंदन का समय महिमा का समय वंदन का समय हालेलुया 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 मगाच्या भावन भयणीनो सांजो वांजेला आमी काडल्या थंयसर चवथो स्वर आमकां समारियाच्या एका स्त्रियेन जेजूक भेटिल्ल्या विशयांत विवर दिता चवथ्या अध्यायांत वाचलें जाल्यार थंयसर जेजू एका बांयच्या काट्यार थंयसर समारिया त्या गांवांत बसूनातल्या वेळार थंयसर एक स्त्री दनपाराच्या वेळार उदक हाडूंक म्हणून कोळसो घेवन येता आनी थंयसर आमी पळयता जेजूसू तिका इल्लें उदक दी म्हूण विचारता पूण ती सुरवेर इन्कार करता कित्याक तूं एक जुदेव आमी समारियाकार तुवें कशें म्हजे लागीं उदक विचारचें म्हूण विचारल्या वेळार जेजू तिका विवरसून सांगता कोण तुजे लागीं उदक विचारून आसा म्हणून तुका कळीत जालें जाल्यार तूंच विचारती आसली आनी थंयसर मोगाच्या भावा भयणीनो सभार संगती जेजू समारियाच्या स्त्रीक उगडापे करता आनी ती जेजूक सडवंदार म्हूण वळखता आनी उपरांत आमी पळयता थंयसर कोळसो तिणें हाडलेलो ती कोळसो थंय सोडून ती फाटी तिच्या गांवाक वेता आनी सक्टां कळीत करता की येवसो आसलो तो सडवंदार आयला ताका हांव भेटल्या म्हणून आनी सगळो गांवूच जेजूक मेळोंक येता म्हज्या भाव भयणीनो ती समारियाची स्त्री जेजू लागीं तिची थान घेवन आयलेली कुडीची थान घेवन उदका खातीर ती आयलेली आनी जेजू तो संदर्भ उपयोग करता आनी तिची नीज जावन थान कितें आसली ती तिका समजयता आनी मात्र न्ही ती थानी तो बगयता जेजू सरशी आमची थान घेवन आमी आयिल्ल्या वेळार तो आमची थान भागयता म्हणलें सत हांगासर सांजोच्या वंदेलांत आमकां उगडापे जाता आनी जेजून आमकां आमच्या जिविताची थान भागोवंक ताचे सरशी आपोवचें तें केदें व्हरतें आमकां एक देणें जावन आसा सांजोच्या वंदेलांत 7व्या सुरांत 30 आनी 7व्या वळेन जेजुवेन सांगता परबेच्या निमाण्या दिसा आनी बोव दाबाजेच्या दिसा जेजू व्हडा तळ्यान बोब मारता कोणी थान येयला जाल्यार तो म्हजे सरशी येवं दी आनी तो म्हजे लागचें पियोवं दी म्हणटा जो कोण म्हाका सत मानता ताच्या काळजांत हांव न्हू व्हळच्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो म्हज्या भाव भयणीनो आमच्या काळजांत विशेश थान आसा कुडीची थान न्हय बगार आमच्या आत्म्याची ती थान आहे आनी ती थान सोमी एकलो मात्र बगोवंक शकता आज आराधना वेळार सोम्यान आमकां हो अवकाश दिला आमची थान घेवन सोम्या सरशी आमी येवंक आनी ताचे थावन व्हळच्या उदकाची ती झर पवित्र आत्म्याची झर आमी स्विकार करूंक आज सोम्यान आमकां एक व्हडलें भाग फाव केला तर मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या वेळी आमच्या काळजाची आमची मनाची थान कितें आसा ती सोम्या मुखार आमी दवरया
कीर्तनकार आमकां सांगता कीर्तन 42 ह्या कीर्तनांत जशें मेरू वळच्या जरीक थान येता तसो म्हजो आत्मो तुका लालयता हे देवा. त्या कीर्तनकारा बरी आमची ती थान आमच्या काळजाची थान सम्या मुखार आमी दवरया आनी सम्याक आमी ह्या वेळी सांगया सम्या म्हज्या तुका हांव थान येला. तुजो आसरो सोदून आज हांव तुजे सरशी आयलां. सम्या तुजो आसरो सोदून तुजे सरशी हांव आयलां. तुजे विने म्हाका जीव ना. सम्या म्हाका जिवीत ना. कित्याक तुजे लागीं आसा ती उतरां सासणीक जिविताची. ते उतर स्विकार करूंक त्या उतरां तें सुटकास जिवीत जडूंक सम्या आज हांव तुजे सरशी आयलां. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको ई 43 पान संको 135 पेज 135 ई 47. सोम्या म्हज्या तुका हांव थान येला. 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 आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. सम्या तुझे उतर स्वीकार करूंक जायनासतना सबाज जण तुका सांडून गेल्ल्या वेळार तुज्या शिसांकी तुवें विचारले तुमी म्हाका सोडून वेतात की म्हणून. आनी त्या वेळार सम्या पेद्रून तुका सांगले कोणा लागीं वचो सम्या आमी. कोणा लागीं वचो आमी सम्या. तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची. ओ सम्या तें सासणीक जिविताचें उतर आज तूं आमकां दी. त्या उतरां तें जिवीत सोडूंक सम्या तूं म्हाका कृपा दी. कोणा लागीं सम्या वचो आमी. तुजे लागीं आसात उतरां जिविताची. कोणा लागीं सम्या वचो आमी. तुजे लागीं आसात उतरां जिविताची. तुझ्या सुत्रान म्हाका पवित्र कर. तुझे संगी रावो म्हाका फावो कर. तुझ्या सुत्रान म्हाका पवित्र कर. तुजे संगी रावो म्हाका फावो कर. सोम्या म्हज्या तुका हांव थान येला. सोम्या म्हज्या तुका हांव थान येला. आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. सम्या तुवें म्हळें सोर येता फकत लुटूंक नागावंक आनी देसवाट करूंक. पूण हांव आयलां तांकां जिवीत दिसय म्हणून भरून ओमतोंच्या मपान दिसय म्हूण हांव आयलां. ओ सम्या भरून ओमतोंच्या मपान जिवीत आमकां दिवच्याक त्या बाबू सक्रामेंतान तूं आमचे पसोत हजर जाताय.
आणि ह्या बापूय सक्रामेंतांत थावन तेंच तुजें भरोवन ओमतो तुजे बापाचें जिवीत सदांच आमकां मेळच्याक तुज्या दैवीक सक्तेन तूं आमकां भरताय, तुज्या कृपेन तूं आमकां नेटयताय, तुज्या पवित्र आत्म्यान सोम्या आमकां तूं बळवंत करताय. तूं सोम्या म्हाका जिवीत दिवचो, जिविताचे वाटेन म्हाका सोलोन व्हरचो. तूं सोम्या म्हाका जिवीत दिवचो, जिविताचे वाटेन म्हाका सोलोन व्हरचो. तूं सोम्या म्हाका जिवीत दिवचो, जिविताचे वाटेन म्हाका सोलोन व्हरचो. तूं सोम्या म्हाका जिवीत दिवचो, जिविताचे वाटेन म्हाका सोलोन व्हरचो. तुज्या सत्म्यान म्हाका पवित्र कर, तुजे कृपेन जियेव म्हाका फावो कर. तुज्या सत्म्यान म्हाका पवित्र कर, तुजे कृपेन जियेव म्हाका फावो कर. सोम्या म्हज्या तुका हांव तानेला, सोम्या म्हज्या तुका हांव तानेला. आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. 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 सोम्याचो आसरो सोदून ताचे सरशी आमी येता आसतना सोम्या आमचे लागीं उलयता, जिविताचें उतर तो आमकां आज दिता. लुकाच्या वांजेल्या 5 हांगा तांव देवाचें उतर आज आमी नियाळ करया. एक दीस गेनझरेत सरोवराच्या तडी सरशी जेजू उबो आसतना देवाचें उतर आयकुचे खातीर लोकांचो जोमो ताच्या भोंवतणी उरडातालो. तवळ सरोवराच्या तडीक लागुल्ल्यो 2 दोणी ताणें पळयल्यो. पागी दोणींतले देंवोन आपली जाळां धुताले. तांतले एक दोणीर सोडून ती सिमांवची दोन तडी तांव चिक्केशे मुखार सुटोवन रावोंक ताणें तांकां सांगलें. उपरांत बसून दोनीर तावनूच तो लोकांक शिकोवन दिवंक लागलो. ताणें उलोवन जातच सिमांवक सांगलें, 2 गूंड उदकाक मुखार व्हर आनी मासली धरूंक तुमची जाळां देवया. तवळ सिमांव म्हणालो, मेस्त्री, सगळी रात आमी कस्तल्याव पूण आमी कांयच धरलें ना. तरी पूण तुज्या उतराचेर हांव जाळ देवयतां. जाळां उडयलींच मासलेची एक व्हडली रास जाळांत सांपोडली आनी जाळां पिंजोंक जालीं. तवळ दुसऱ्या दोनींत आसलेल्या आपल्या संगातांनी येवन आपणाक कुमोक करीतशें तांकां हात भाशेन तांणी आपयलें. ते आयले आनी सांगाता मेळोवन दोनींनी तांणी मासली भरली, इतली की दोनी बुडोवंक जाल्यो. हें पळोवन सिमोन पेद्रू जेजूच्या पांयां पडलो आनी म्हणालो, म्हजे सरशिलो पयसर सोम्या, हांव एक पातकी मनीस. तांणी धरलेले मासलेची रास पळोवन तो आनी ताचे संगाती समेस्त विस्मीत जाल्ले.
तेच परी सिमाऊचे वांटेले जावन आसलेले जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुआंवूय विस्मीत जाल्ले. तवळ जेजू सिमाऊंक म्हणालो, भिये नाका, ह्या फुडां तूं मनशाक पागतलोय. दोनी तडीक हारतस सक्कड सांडून ते जेजूचो पाटलाव करून गेले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावांनो भयणीनो, सालुकाच्या वांजेलांतले हे घडीत जेजून ताच्या पयल्या शिसांक आपयल्ले हे घडीत आमच्या भावार्थी जिणयेंत, आमच्या क्रिस्त जिणयेक आमकां जेजूचो पाटलाव करच्या विशयांत सबार संगती कळीत करता. तांतले थोडे संगती ह्या वेळी आमी समजूंक प्रयत्न करया. पयले सावन आसा हे घडीत आमकां कळीत करता की जेजू विने आमचे जिवीतच सगळें रितें जावन आसा. विदाउट जीजस, लायफ विदाउट जीजस इज लायफ ऑफ एम्प्टीनेस. कित्याक मोगाच्या बाबलीन आमी सांगता हांव थंयसर ते शीस न्हय आशिल्ले पयले, पागी जावन आशिल्ले. सिमांव पेद्रू पूण ताका उपरांत आपयल्ले. उपरांत थंयसर आशिल्ले आंद्रे ताचो भाव, तशेंच जाकोब जुआंव, हे 6 जाण पागी ते जावन आशिल्ले. ते सगळी रातभर तांणी पागूंक, मासली पागूंक थंयसर ते प्रयत्न करनासले, पूण कितेंच तांकां मेळोंक ना. पूण त्या तांच्या जिविताच्या संदर्भार तांकां विशेष तराचे रितेपण भोगता आसतना, सलवणी भोगता आसतना, तांच्या जिवितांत आमी कितेंच करूंक शकना म्हणलें तसलें एका मनोभावाक ते येता आसतना जेजू तांच्या जिवितां भितर सरता. थंयसर सबार हेर दोनी गंडी जावन आसले. मासलेपाकच्या जाग्यार मोगाच्यान सबार आसतात, पूण जेजू सिमाऊची ती 2 विंसता, सबार दोनी मदीं ती विंसता. जेजूस पयले मेट काडटा थंयसर ह्या तांच्या रितेपणांत, ह्या तांच्या जिविताच्या सलवणेंत एक नवो अर्थ तांकां दिवच्या खातीर थंयसर जेजू सिमाऊच्या, आंद्रेच्या, जाकोबाच्या, जुआंवच्या जिवितां भितर सरता. आनी पयले मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू तांकां देवाच्या राजाची बरी खबर परगट करता. सबार लोक थंयसर देवाचें उतर आयकोंक म्हूण आयलोलो, आनी त्या देखून ती बोट, सिमाऊची बोट इल्ले मुखार व्हरूंक सांगून थंय तावनूच तो सक्कड लोकांक, तशेंच ह्या सिमाऊक, आंद्रेक, जाकोब, जुआंवकी तेंच देवाचें उतर परगट करता. आनी उपरांत मोगाच्यान कितें जाता थंयसर, आतां देवाचें उतर तांणी आयकलें, एका तराचो बरवोसो तांच्या काळजांत उदेलो, भावार्थ तांचो घट जालो. आनी जेजू तांकां सांगता एक उतर, तुमची जाळ आतां गोंड उदकाक देवया. म्हणटा आसतना पेद्रू म्हणटा, आमी मस्तू प्रयत्न केला, सगळी रातभर कांय मेळोवं ना, पूण जर तर तूं सांगताय जाल्यार हांव देंवयता. तुज्या उतराचेर म्हजी पातयेनी दवरून तूं कितें करूंक सांगताय तें हांव करता. मोगाच्या भाव भयणीनो, पेद्रू सबार तेंपां तावन हेंच काम करनासलो. ताका कळीत आसा खंय मासली मेळटा, खंय मेळना म्हणून. आनी नाजरेंत तावन आयिल्लो एकलो, मासली पागोवन ताका कांय एक्सपिरियन्स ना, अनुभव ना, तसलो सांगता आनी तें देवय मासली मेळटा म्हणून. खंडीत जावन ताणें आयकाचें म्हूण गरज नासली. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो, कित्या खातीर पेद्रू म्हणजे सिमाऊ थंयसर तो सोम्याच्या उतराचेर जाळ देंवयता. कित्याक म्हळ्यार जेजूचें उतर ताणें पयलें आयकलें, जेजून दिली शिकोवण ताणें आयकल्ली, आनी ताच्या काळजांत कितें ताका भोगुल्लें.
देवाच्या राजाची बरी खबर प्रगट केली, ताणें ती स्वीकार केल्ली आनी तें उतर सोम्यान दिल्लें ताचें तें एका तराच्या बदलावान कारण जालें. त्या देखून तो ताचे संवसारी राजांव ताणें शिकिल्ली ती कितें ताची मास्टली धरची ती रीत कितें आसा तें सकट ताका कळीत आसलें. ताच्या वयर तो होंदोन रावना, पूण हांगासर एक विशेश व्यक्ती आसा. ताची शिकवणेंत कितें विशेशता आसा, ताचे ते कितें पदवी आसा, अधिकार आसा. हो सादो व्यक्ती न्ही, हेरां बरी न्ही म्हणलें ताका कळीत जाता आनी त्या उतरांचेर तो जाळा दवयता. आनी त्या देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत सोम्याचें उतर आमी खरेपणी स्वीकार केल्ल्या मुखांतर तें उतर आमचें थंय एक नवी परिस्थिती, एक नवें अजाप आमच्या जिवितांत घडोवंक कारण जाता. ताणें गोंड उदकाक जाळ देंवयल्ल्या वरवीं थंयसर तितली मासली, 2 बुडोवंक जावचे तितले 2 दोणीन भरचे तितली मासली मोगाचें न्हू थंयसर येवंक साद जाली उतराक खालती मान गेल्ल्या वरवीं. आनी ही भोव गरजेची जावन आसा आमच्या क्रिस्त जिवितांत. जेजू आमच्या एकसुरपणांत, आमच्या उणेपणांत, आमच्या अस्कतकायेंत, आमच्या सलवणेंत आमकां भेटता. आमच्या जाग्यार तो भेटता. ताका सोदून आमी खंय वचचें म्हूण गरज ना. तो थंयसर आसा आमच्या जिवितांत आनी तो कितें ताचो संदेश आमकां दिता. तो संदेश स्वीकार करून ताचेर भावार्थ आमचो थीर करून कितें तो सांगता तें करूंक आमी फुडें सरिल्ल्या वेळार मोगाच्या भाव भयणीनो थंयसर आमच्या जिवितांत वर्ती अजापां, वर्ती विस्मिता घडटात आमी पळयता. हांव तेंच घडलें सिमोनच्या, आंद्रेच्या, जाकोबाच्या आनी जोच्या जिवितांत. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो, आतां मासली मेळ्ळी तर आनीकी आमकां चड आनी चड मासली मेळा जाय. जेजू सांगाता आमी रावल्या जाल्यार आमकां आनीकी चड मासली जाली, तो आनीकी चड मासली धरूंक आमकां हेल्प करतलो म्हणल्या उद्देशान तांणी जेजूचो फाटलाव केलो जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो तो स्वार्थ जाता. सबारपुटी आमच्या जिवितांत आमी कितें करता, म्हाका बरेंपण मेळ्ळें, म्हाका म्हज्या जिवितांत एक सोम्यान अजाप केलें म्हणलें आमी चिंता आनीकी म्हाका अजापा जाय, आनीकी म्हाका विस्मिता जाय म्हणून त्या अजापा विस्मिता फाटल्यान आमी वता. शिवाय सोम्याचो खरेपणी फाटलाव करूंक आमी विसरता. ह्या अजाप म्हज्या जिवितांत जावंक कारण जाल्लो तो सोमी जावन आसा. ताचे वरवीं हें जालां म्हणल्यार आमी विसरता आनी त्या अजापा फाटल्यान आमी वता. आनी ह्या रितीन मोगाच्या भाव भयणीनो आमी वांगठी वाट धरता. पूण सिमोन, जाकोबान, जुआवन, आंद्रे तशें करूं ना. आतां जाय पुरती दराबस्त मासली मेळ्ळ्या आनी आमकां थोड्या तेंपाक कांय प्रॉब्लेम ना, ही करून आमकां जाय तितलो पयसो करया आनी थोड्या म्हयन्या खातीर आमकां कांय टेन्शन आसचें ना म्हूण ते मासले फाटल्यान वचून मोगाच्या भाव भयणीनो. पूण ते गेले सक्कड सांडून जेजू फाटल्यान. हे भोव गरजेचें मोगाचें आमच्या भावार्थी जिवितांत ती जावन आसा आमी गूंड जाळ देंवोवचें. जेजू ते गूंड जाळ देंवोवचें म्हळ्यार मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या जिविताचे ती बदलावन नवेंपण कितें आमचें तें गरज आसा तें हाडूंक सोमी वावरून आसा आनी तें संपूर्ण तें पावोवंक आमी सहकार दिवचो जावन आसा. गूंड जाळ देंवचें म्हळ्यार सान पावलो तिमोथी बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत 2 वस्परां 20 वळींतावन 22 वळ वाचले जाल्यार थंयसर तो सांगता कितें आमकां वंदोवण्याक बुलोवण्याक भली करता तस जाल्यार संगतींत थावन आमी पयस वचा जाय म्हूण तो सांगता. फ्ली फ्रॉम द लस्ट ऑफ फ्लॅश. मात्र न्ही कितें सोम्याक मन वता तस जाल्यार सोदून काडूंक ताच्या फाटल्यान वचा जाय. खंयच्या तरी एका थोड्या संगती आमी पयस जावं जाय आनी थोड्या संगतीक आमी लागीं सरा जाय. आमी गूण भावार्थाक दिवचें म्हळ्यार मोगाचें न्हू हे म्हणून थंयसर सान पावलो वचून सांगता तिमोथीक. कितें आमकां बंदड घालता, वतडाक वळख करता, कितें आमच्या जिवितांत आमकां विविध तराच्या वायटाक कारण जाता तस जाल्यार संगतींत आमी पळोवन दवरच जाय म्हणटा तो. आनी कितें आमकां चडान चड सोम्याक लागीं हाडटा ते संगताक आमी वेग मागूंक जाय, ताचो आमी फाटलो करूंक जाय.
running away from some things and running towards something. जर ते आमी करिना मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत आमी अजापा विस्मित पटलान महत्वता शिवाय सोम्यासो आमी खरेपणी पाटलाव करूंक शकना. आनी चवथ्या मोगाच्या भाव भयणीनो जावन आसा अजापा आमी घडत जाय तर सोम्याच्या उतराक आमी विधेय जाय. आमी खालतीमान घाली जाय. सोम्याच्या उतराक विधेय जावन आमी रावल्ल्या वेळार थंयसर सोमी आमच्या जिवितांत वर्ती विस्मिता करता. ते नेट्ट मोगाच्या भाव भयणीनो कितें देवयल्लें म्हळ्यार सोम्यान आमकां दिल्ली ती सबार देणी जावन आसात. आनी ती दिल्ली ती देणी आमी सोम्याच्या खुशे प्रमाणे ती उपयोग करूंक फुडें सरता आसतना थंयसर अजापा करतात. जेदवां हे नेट खाली आसा म्हूण चिंतून आमी तशेंच दवरता ती वृद्धी जायना. पूण सोम्याची दिल्ली ती देणी योग्य म्हूण म्हाका ताणें दिल्ली न्हय पगार ताच्या मोगान ताणें दिल्ली म्हूण वळखून आमी करता आसतना मोगाचे न्हू थंयसर आमच्या जिवितांत सोम्याचो मोठो हात आमी अनुभव करता. आनी तसो जेजू आमकां संपूर्ण ह्याच्या जिविताक आपोवन व्हरता. हांव तुमकां मनशाचे पागी करतलो म्हूण ताणें बसयलें ताच्या शिसांक आनी त्या प्रमाणेच मनशाचे पागी ताणें केलें. म्हणजे संपूर्ण ह्याची जिवी सोम्या ते जिवंक सोम्या आमकां धराळ मापान करपा दिता. तर मोगाच्या भाव भयणीनो आज ह्या आराधना वेळार आमी सोम्याची पाटलाव धरा संपूर्ण हांवें तसो पाटलाव करूंक आशेता. हांव केदींच ताका सोडून वचोवंक आमी आशेना. आज तो जेजू आमकां हर एकल्यांक ताच्या मोगांत आरावन दवरूंक आशेता. एक आवय आपल्या भुरग्याक सांडीत तरी हांव तुमकां सांडिचो ना म्हणून ताणें बसयलां. तो जाणा की आमी अस्कर जावन आसा आमी परत परत पडटा. पूण सोमी संवसरी आयिल्लो आमकां उखोवन उखलून धरच्याक. तर त्या सोम्याच्या आश्रा काल आदारा काल आमी रावून आमच्या जिविताची मेटा काडूंक ह्या वेळी सोम्याची कृपा आमी मागून घेवया. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको E12 पान संको 115 हें गीत ह्या वेळी E13 हें गीत गायता आसतना कोणी तें गावचें नाका. बगार त्या उतरांचेर आमी नियाळ करया. जेजूस तुजे लागीं म्हजे लागीं उलयता ह्या वेळार हांव तुजो उरतो मोग करता. तुका हांव वेंगून धरता म्हणटा तो. तुका हांव केदींच सांडिना केदींच विसरना म्हणटा तो. तर सोम्याचें उतर आमच्या काळजांत हांव आमी आयकून ताच्या मोगान रावूंक तसो आदार मागया. तुजो हांव मोग करता तुका हांव वेंगून धरता. तुका हांव सांडिचो ना तुका हांव विसरचो ना. तुजो हांव मोग करता तुका हांव वेंगून धरता. तुका हांव सांडिचो ना तुका हांव विसरचो ना. एक आवय आपल्या भुरग्याक सांडीत की नेणत्या बाळकाक ती विसरत की आवय विसरत तरी आवय सांडीत तरी हांव तुका केदींच विसरचो ना हांव तुका केदींच सांडिचो ना म्हणटा सोमी. सांडीत की आवय आपल्या भुरग्यांक विसत की आपल्या नेणत्या बाळकांक. आवय पर्यंत विसरत तरी तुका हांव केदींच विसरचो ना. सांडीत की आवय आपल्या भुरग्यांक विसरत की आपल्या नेणत्या बाळकांक. आवय पर्यंत विसरत तरी
तुका केदीस विसरसोना तुझो हांव मोग करता तुका हांव विंगून धरता तुका हांव सांडिसोना तुका हांव विसरसोना समी म्हणटा हांवें तुका तुज्या नांवान आपयला हांवें तुका सोडयलां म्हजें रगत व्हांवोवन हांवें तुका विकतें घेतलां तुजें नांव सदांच म्हज्या हाताच्या ताळवेर आसा तुजे वंद्यो सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसात हांव केदींच तुका विसरना केदींच तुका सांडिना तूं म्हजो तूं म्हजें जावन आसाय हांवें तुका सोडयलां नांवान तुज्या तुका पयलां तुजें तें नांव सदांच म्हज्या तळाताचेर बरोवन आसा हांवें तुका सोडयलां नांवान तुज्या तुका पयलां तुजें तें नांव सदांच म्हज्या तळाचेर बरोवन आसा तुजो हांव मोग करता तुका हांव विंगून धरता तुका हांव सांडिसोना तुका हांव विसरसोना समी म्हणटा तूं अस्कत म्हूण हांव जाणा तुजे हर एक अपराध हांव पुसून काडटा तुजी पातकां हांवें बक्षिलां ते तुका हिमबरी धवो हांव करता तूं म्हजे संगी राव हांव तुका म्हज्या कुरफेन भरता तुका म्हजी कुरफां पुरो कित्याक तुज्या अस्कतकायेंत हांव म्हजें बोळ दाखयता अपराध तुजे हांव पुसून काडटा पातकां तुजी हांव बक्षिता हिमा परी तुका धवो करता पाटये म्हूण आपोवन आसा अपराध तुजे हांव पुसून काडटा पातकां तुजी हांव बक्षिता हिमा परी तुका धवो करता पाटये म्हूण आपोवन आसा तुजो हांव मोग करता तुका हांव विंगून धरता तुका हांव सांडिसोना तुका हांव विसरसोना तुजो हांव मोग करता तुका हांव विंगून धरता तुका हांव सांडिसोना तुका हांव विसरसोना तुका हांव विसरसोना तुका हांव विसरसोना समी तुका केदींच विसरना तो तुका केदींच सांडिना पूण ताच्या विंगेन सदांच तो तुका घेता
आज म्हज्या बाबा म्हज्या भयणी हे सत तूं जाणा जालाय ताचे संगी रावोंक तुवें आज निर्धार केलाय ताच्या वाटेन समकोंक आज ताची कृपा तुवें मागलाय आनी ह्या संदर्भार जशें पेद्रूक जेजून विचारलें तें सवाल जेजू तुका ह्या वेळी विचारून आसा सिमांव जोनाच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय की सिमांव जोनाच्या पुता ह्या सक्तां प्रास चड तूं म्हजो मोग करताय की पेद्रून जेजूक दिल्ली ती जाप आमी वाचता हांव जो चेमादेलांत 21व्या अध्यायांत वय सोम्या तूं जाणाय हांव तुजो मोग करता आनी तो वळ जेजून ताका सांगलें सरय म्हज्या शेलयांक सरय म्हज्या बोकऱ्यांक आज सोम्याचो मोग जर तर खरोच तुज्या काळजांत आसा जर तुझ्या जिणेच्या अखेर श्वासापर्यंत त्या सोम्याच्या मोगांत रावा जाय म्हूण तुजी आशा आसा केदीं सोम्यातान पयस वचोंक नजो म्हणल्यार तें चिंता तुज्या मनांत आसा जशें सांत पावलान म्हळें हांव जिवचें जाल्यार सोम्या खातीर हांवें मरचें जाल्यार सोम्या खातीर जेलारी मेल्यार हांव सोम्या सोज जावन आसा जर आज तुजो ध्येय हो जावन आसा तर तुजी आशा ती ह्या वेळी सोम्या मुखार दवर तशें पेद्रून सोम्याक सांगलें तशें तुवें आज सोम्याक सांग सोम्या हांव तुजो खरोच मोग करता सदांच सोम्या हांव तुज्या पांया तळा रावता तुज्या वाटेन हांव चलता तुका महिमा दिवन सोम्या हांव जियोंक आशेता ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಪ್ರೀತಿಸುವೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮ್ಮ ಪಾದವನ್ನೇ ಹಿಡಿದಿರುವೆ ನನ್ನ ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ತೊಳೆದಿರುವೆ ನಾ ಮುತ್ತಿನಿಟ್ಟು ಪ್ರೀತಿಸುವೆ ನನ್ನ ಹರಸಿ ಯೇಸುವೆ म्हणून यावेळी तुझे जीवित सोम्याक समर्पण दी दैविक मधुर गीतेಗಳು या गीतांतले या पुस्तकांतले गीत संख्या G40 पान संख्या 123 पेज 123 G40 ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಪ್ರೀತಿಸುವೆ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಪ್ರೀತಿಸುವೆ ದೇವಾ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಪ್ರೀತಿಸುವೆ ಯೇಸುವೆ ಸದಾ ನಿಮ್ಮ ಪಾದವನ್ನೇ ಹಿಡಿದಿರುವೆ ನಿನ್ನ ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ತೊಳೆದಿರುವೆ ನಾ ಮುತ್ತನಿಟ್ಟು ಪ್ರೀತಿಸುವೆ ನನ್ನ ಹರಸಿ ನಿಮ್ಮ ಪಾದವನ್ನೇ ಹಿಡಿದಿರುವೆ ನನ್ನ ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ತೊಳೆದಿರುವೆ ನಾ ಮುತ್ತನಿಟ್ಟು ಪ್ರೀತಿಸುವೆ ನನ್ನ ಹರಸಿ ನಿಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ನಾನಿರುವೆ ನಿಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ನಾನಿರುವೆ ದೇವಾ ನಿಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ನಾನಿರುವೆ
ಯೇಸುವೆ ಸದಾ ನಿಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ನಾನಿರಲು ಯಾವ ಚಿಂತೆಯೂ ನನಗಿಲ್ಲ, ಯಾವ ದುಃಖದ ಭಯವಿಲ್ಲ. ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ ನಿಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ನಾನಿರಲು ಯಾವ ಚಿಂತೆಯೂ ನನಗಿಲ್ಲ, ಯಾವ ದುಃಖದ ಭಯವಿಲ್ಲ. ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ನಂಬಿರುವೆ, ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ನಂಬಿರುವೆ ದೇವಾ, ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ನಂಬಿರುವೆ. ಯೇಸುವೆ ಸದಾ ನಿಮ್ಮ ರಕ್ತದಿಂದ ನನ್ನ ತೊಳೆದು, ನಿಮ್ಮ ಆತ್ಮದಿಂದ ಬಲಪಡಿಸಿ, ನಿಮ್ಮ ಪ್ರೇಮದಿಂದ ನನ್ನ ತುಂಬಿ ಆಶೀರ್ವದಿಸಿ. ನಿಮ್ಮ ರಕ್ತದಿಂದ ನನ್ನ ತೊಳೆದು, ನಿಮ್ಮ ಆತ್ಮದಿಂದ ಬಲಪಡಿಸಿ, ನಿಮ್ಮ ಪ್ರೇಮದಿಂದ ನನ್ನ ತುಂಬಿ ಆಶೀರ್ವದಿಸಿ. पपय सक्रामेंतांतले आशीर्वाद जडूंक आमी वेता आसतना आमची कितें मागणी त्या सवां आसात, काळजाचे अत्रेक आसात, कोणी आमकां मागोवंक सांगलां, मागणी आमी बसयल्ले आसात, तांकांय समेस्तांक ह्या वेळी सम्याक आमी भेटोवन दिवया. मुखल्या हप्त्यांत हांगासर जावची रितीर प्रदेशेश जावन 29 तारखेर प्रायवंत खातीर जावची रितीर त्या रितीरेन भाग घेवच्या समेस्तांक सम्याक आमी भेटोवन दिवया. सर आमच्या कुटुंबाच्यांक, आमच्या भुरग्यांक, युवजनांक, प्रायवंतांक पिडेस्ता हर एकल्यांक सम्या समोर आमी दवरया. कितें सकट आमी योजना घाल्ली आसात ह्या हप्त्यांत ते हर एक आमी सम्या भेटया. प्रार्थुया. हे देवा विची सक्रामेंता खाल तुझ्या कष्टा मरणाचो पुनः जिवंतपणाचो उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझ्या सर्वनेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बघा सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. तू जियेता आनी राज करता ससनाच्या ससना. आमेन.